Hello and welcome to Incova's News. Let's take a look at today's update. Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant conducted an inspection and review at the head office of Goa Skill Development and Entrepreneurship. During the visit, Honorable Chief Minister interacted with the staff and instructed officials on necessary changes to enhance departmental efficiency and strengthen ground-level efforts for skill development. He emphasized that a systematic review of various departmental offices has been initiated to improve operation and ensure better service delivery to the public. Meanwhile, Chief Minister Dr. Pramod Sawant has put lethargic government servants on notice, warning that such action will be taken against officers who fail to perform their duties effectively. स्किल डेव्हलपमेंटाच्या हेड ऑफिसात हांव मुद्दामून आयिल्लो सकाळी, जेणे करून हांव म्हज्या पूर्ण डिपार्टमेंटाची प्रॅक्टिकली थंय वचून रिव्यू घेवपाक हांवें सुरवात केला. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या स्टाफा कडेन तांचो रोल कितें, तांचें काम कितें करता हेजेरूय उलयलो. आनी एकंदर म्हज्या लक्षांत आयलां की थोडेशे ग्राउंड लेवलाचेर वॉकेशनल इन्स्ट्रक्टर आनी हेंच्यांनी आहा पळय न्ही, प्रॅक्टिकली थंय वचपाची गरज आसा. एकंदर 10 ITI आनी 10 ITIंतल्यान आमी खूब मोठ्या प्रमाणात भुरगे वेगवेगळ्या स्किलान ट्रेन करता. म्हाका दिसता हॅन्सफोर्थ हांव सगळ्या ऑफिसांनी म्हणजे म्हाजी डिपार्टमेंट्स आसा तितूर प्रायोरिटी दिवन वतलो. बाकीच्यांनी वतलो बट म्हाज्या डिपार्टमेंटांनी प्रायोरिटी दिवन त्याच बरोबर बाकीच्या ऑफिसांनी विजीट करतलो, इन्क्लुडींग ग्राउंड लेवलाचेर जी ऑफिसर्स आसा म्हणजे तालुका लेवलाचेर ITI आसा थंयसरूय विजीट करतलो, जेणे करून ते मॉनिटर जावपाक जाय आनी आमचे प्रिंसिपल्सांनी ते आपलो रोल जो आहा पळय न्ही तो तेंच्यांनी परफॉर्म करपाक जाय. नो डावट म्हणजे ह्या ऑफिसांत आमचें काम सगळे जाण बरें करतात, तितूर कांय ना, बट आजुनूय काम जें आसा पळय न्ही तें अपग्रेड जावपाची गरज आसा. तें काम जें आहा पळय थोड्या जाण जे आहा पळय न्ही ते लिथार्जी आसा. अदरवायज बाकीच्या लेवलाचे स्टाफ म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो स्किम्स इम्प्लिमेंट करप हें काम खूब बऱ्या पद्दतीन करता. एक्सेस स्टाफ म्हणजे आमचो वॉकेशनल इन्स्ट्रक्शन ज्यो काही ट्रेड बंद जाल्यात ते स्टाफ हांगासर येयल्ले आसा, कारण त्यो ट्रेड परत रिवायव करपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल म्हापसा ITI बंद जाल्ल्या कारणान ते हेड ऑफिसान आसात, बट ती परत म्हापसा ITI सुरू जाली काय ती ट्रेड आमी थंय सुरवात करतात.